कपडे असले, सामान असले, भांगर असले, पैसे असले, टीव्ही असले, हे सगळे जळोन खाक जाल्ले आसा. खावपाची वस्तूय गेल्ली आसा. तशेंच आमी रातभर न्हिदोंक जाय सारकें. तेन्ना आमकां कोणी तरी हेल्प करचो, एक आमदारान करचो जावं पंचायतीन करचो. घाळवाडा प्रियोळ हांगासर एका घराक उजो लागून पुराय घर जळून खाक. घरांत आशिल्ले सगळे सामान, भांगर, कपडे, जेवपाक खावपाचे सामान सगळें नश्ट जालां. ह्या दुर्घटनेन जीवितहानी जाली ना, मात तांच्या माथ्या वयले छप्पर गेले. संदेश च्यारी, तांची बायल आनी तांची 2 भुरगीं हांकां आतां सरकारा वतीन कितेंय मदत मेळची म्हण तांणी आव्हान केलां. आमी जशें पळयलें त्या पद्दतीन हांगासर फूल जें घर जें आसा हें फूल जळोन खाक जाल्लें आसा. सो कितें कितें आशिल्लें भितर? भितर आमचे सगळे आमचे कपडे असले, सामान असले, भांगर असले, पैसे असले, टीव्ही असली, हे सगळे जळोन खाक जाल्ले आसा. खावपाची वस्तूय गेल्ली आसा. तशेंच देवाचे दिसता आसतले तुमकां, आमकां सांगपाक सुद्दां जायना कितें जालां तें. आमी रातभर न्हिदोंक जाय सारकी. ओके. तेन्ना आमकां कोणी तरी हेल्प करचो, एक आमदारान करचो जावं पंचायतीन करचो. आनी हांगासर वेलविशर कोण आसा ते पंच बी येवन हांगासर गेल्ले आसा. पंच येवन गेलो. तुमी काम कितें करता? आमी रिटायर जालो, पल्लवान आसलो पयलीं. ओके. रिटायर जावन 2 वर्सां जालीं. आतां कितलीं जाणां तुमी घरान रावता? आमी 4 जाणां रावता. मागीर 2 भुरगीं आनी बायल आनी हांव. ओके. सो आतां खंय तरी रावपाचें तुमचें वाने जाल्लें आसा. आमकां खंय तरी आतां एक जाता तितले बेगीन कोणी हेल्प करचो आनी आमकां रावपा सारकें करून दिवचें मागता. ओके. कितें अदमास कितें भांगर आशिल्लें? मणी आशिल्लो आनी गळसरी एक धाकटी अशी सरपळी, 2 कानातली मुदी, नथ आशिल्ली. ओके. घरान दवरलेली. हय. आनी काल देवीक घातलेली थोडी 2-3. ओके. आमी अशें आयकलें की तुमी देवी सजयल्ली काल. हय, लक्ष्मी ओके. कसो तरी उजो लागलो अशें अदमास? फाटल्याच्यान लायट आमची फ्लक्च्युएट जाताली तेन्ना तेणें म्हाका सांगलें एमसीबी चेंज कर म्हणून. एमसीबी चेंज करपाची आसली. आमी आतां हांगासरल्यान वचोन कितें जालें तें आमकां कांय खबर ना. एक म्हाजो सिलिंडर काल सोंपतलो म्हूण हांवें हाडून दवरलेलो. तोय तितून उज्यान हें जालो, तेजो आनीक हें जालो न्ही. कशें जालें कांयच कळना आमकां. आमी आसा गाळवाड्यार गड्यार म्हणटा ते हांगासर पिरोळ हांगासर. आनी हांगासर एक जें घर आसा हें घर राती जवळ जवळ 12 सुमार उजो लागून पुराय घर जें आसा हें सोंपलेलें आसा. आमी पळोवपाक शकता ज्या पद्दतीन आमी तुमकां विज्युअल दाखयला त्या पद्दतीन हेजो ओनर जो आसा हो दामोदर नायक. पूण तांच्यांनी खंय तरी 20 वर्सां जालीं हांगासर एक कॅरटेकर दवरलेलो. तुमचें नांव कितें? संदेश च्यारी आनी गीता च्यारी हांकां कॅरटेकर म्हणून दवरलेले जवळ जवळ 20 वर्सां पयलीं. पूण हें जर आतां आमी घर जर पळयलें आसत जाल्यार पुराय जें आसा हें उज्यान सोंपलेलें आसात. आनी तेंचें जें कितें सामान आशिल्लें, पेपर आसूं, मागीर पयशे आसूं, भांगर आसूं, हें भितर उज्यान खाक जाल्लें आसा. राती जवळ जवळ 12 सुमार अग्निशामक दलाचे जवान येवन हांगासर उजो पालोवपा खातीर आयिल्ले. पुणून घर वयर पडटा त्या कारणान फायर फोर्स जो आसा हो वयर पावोंक ना. आनी फायर फोर्स वयर पावता म्हटल्यार लोकांनी हांगासर उदक मारपाक स्टार्ट केलें. पुणून घरान जर आमी पळयलें आसत जाल्यार हो उजो आटोवपाक येनाशिल्लो. पळयत रावात दिनेश नायक, पिरोळ, इन गोवा खातीर.